Hallelujah. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Encounters. Magunasang mostu magunasa especially aicha disagate. So मैं encounters से मैं बोलता हूँ the encounters sound it just a bit. Yeah, already God has begun. God is doing it. I mean, God has touched you. You know, I feel like saying there's something God has unlocked. Something He unlocked. The bolt is, removed. And you will see something greater in your life and ministry, which you have never seen before. Breakthrough has come for you. It may be many things, but especially in the realm of the Holy Spirit, God is opening your understanding to a new level. Encounters are going to happen. And I also felt when Pastor Rob came forward and he was sharing. I believe that God has done something in your life today. Something beyond, and He's going to take you beyond. I'm not just saying for the sake of saying. I sense in my heart that something new, you will walk in that, and others will say, not here, but others will say that something has happened to you, something is different, because the Lord is removing the limits. God is removing the limits and causing you to walk. And this is what is going to happen in this church. Just समेत देव तसे करतो देव हम बात ना सुनो हमें देव मुझे काल संतोष लेके एक बसावने एक संतोष एक प्रदोष का हम काज आराधना करूँ practice न सरे दस्ताओं वस्तु and I was really concerned, anxious and all that, but God is so good. देव हम सब बोलो समझ हम चिकाल से आशा पड़ेगा हम स्वाद ले पड़ेगा हमका प्रैक्टिस करूँगा हम अपन still God He turns up for the one who trusts in Him. There is another something in Psalm we believe that God always turns up for those who trust Him, those who look for Him. Even Isaiah 64 there is something तू का पढ़ो रातों रात दिलाता ते तू और तीन अद्भुत काम करता है मुझसे so देखो कौन आते हैं ते लोगों को जायना कौन आते हैं कालीस ते अंकी त्या एक स्थान रियो नमोगा चलो तुम का उत्तेजन करचे तुम चेकड़ा विनंती करचे एक तुम चेकड़ा even I am literally requesting and begging you don't let this opportunity pass from you. Don't let this opportunity pass from you, because God's Spirit is moving in this church. If you close yourself, if you don't respond, you will miss out. तू जब खाली तू एखादा बड़ा समर्पण दी नहीं जरा तू का तो miss होता. Do you remember the एक प्रवादन सांगता सन प्रवादी एक ते उतार आता सन एलिशा ते राया ते उतार आता था तो किती सांगता बालाच्या दिसा यांचं जातं the grains will be sold for this price. ते मिळतले त्या बंदराच्या मध्ये ते सर हे गज आता ते म्हणतात एलिशा लिडरला रायाचा ऑफिसर तका म्हणतात कसे सरकार ते मोळपाचे विंडोज करून देवान करचे म्हणून आणि त्याला प्रवादी तका सांगता you will see but you will not experience. तांचे खाऊक तुका जावचे ना आणि तशेंच जाता ताचे ते मेळटा आसतना सकली ताचे वयर ते त्या केटीक गुड्डावन चलता तो ते आसा पळोवंक मात ताका जाता. Can you give me that reference? 2 Kings chapter 7. Wait, bro, तितल्या तेच सोद्या तो गेले सर मॅटर. This is just as the Holy Spirit gave me that incident in my heart as I'm speaking to you. आम्ही देवाचे काम जाते असताना आमचे काळीज आणि आमचे मोग आमचो स्पिरिट ताका आम्ही समर्पण दिवन तांतू वांटली जावंक देवाचे काम करूंक अवकाश दिनांतर इट विल पास यू विल बी जस्ट ए स्पेक्टेटर. आम्ही सांगया हांगासर बापा देवा पवित्रज्ञ म्हाका तूं मिस करनाका म्हाका भायर रावंक सोडनाका सगळ्यांक म्हाका जाय सुन्या म्हाका जाय म्हाका वांटली जावंक जाय म्हाका बघूंक जाय
ते पळोवन म्हाका नाका आनी एकल्याक आशीर्वाद जाताना म्हाका पळोवन रावंक नाका म्हाकाय जाय थंय म्हाकाय विजा जाय म्हाकाय थंयसर ते मेळत जाय आशीर्वाद आनी आज एनकाउंटर्स मेळटा आसतना आज हांव वाचयता हांवें उतर येता आसतना तुमी आशिल्ले जाल्यार God is going to take you to something. The encounters will continue in this church. Continue in this church today. Now even as I speak, even later on, as you travel, as you go home, and as you shut yourself, तुम्ही केदारा तुमचे देवाक स्वतः केदारा विशेष रीतीन देव तुमचे ते काम करूंक आशेता. That's God's desire. That's God's heart. God loves you so much. God loves me so much. God loves everyone so much. आमकां ते प्रवादांनी आयला ऑपडे आयले. तुम्ही मुजी म्हणटा सोड तुम्ही मुजी तुका हांवें रक्तान घेतल्यान मोला घेतल्यान तुका म्हणजे स्वंतकर घेतला म्हजें माल तूं तुजे खातीर आमचे खातीर पर्येका खातीर तो विशेष काम करूंक तंत्रयता. हालेलुया. Encounters with God, intimacy with God. ह्या संगती विशयान आमी ध्यान करतले आमी आशेतले आनी खाली उतर जावन ते उरचे ना बघा उतरां जावन अनुभवाक देव आमकां व्हरतलो. उतर मस्त पट्टी आयकता आमी पूण अनुभवाक देवान आमकां व्हरसा. That is the prayer of my heart. Enough of hearing. It is time to experience. It is time to walk into the blessing. It is time to possess the promises of God in our lifetime, in our lives, in our ministry, in our church, in our family. It is time. Amen. Do you remember something? You were praying that day. It is time. That's what the Lord said. It is time. I will cause you to walk into the fullness, provided you walk with me, provided you let me take you there. तू म्हाका सोडशी जाल्यार तुका हांव म्हणटा हर एकल्याक हांवें जाल्यार ल्हानाक हांव व्हडांक प्रायस ताक सकरान चड तें नवें सगळें आसल्याक आनी नव्यान आयिल्ल्याक. It doesn't make any difference. The difference is in your response. तूं केदाला तुजें रेस्पॉन्स ती प्रतिक्रिया तुजी ती नव्यान तुका मेळटा मोगान मेळटा काळजाची जावन मेळटा देव तुका तुजें थंय व्हरते रितीन काम करतलो. That is why some people who are newly come, they are experiencing greater things, greater blessings of God. देखो तू पाटी उर नाका मोगाच्या तू पाटी उर नाका पळोवन राव नाका देवा पळयता लागीं तुका आसा म्हणजे बेसांव ताका मात तुका आसा तूं येशी जाल्यार तुका आसा. God will give. I remember being in one of the conferences some years back when a Chinese preacher called Dennis Balcom came to Bangalore. I think Pastor Rock is the only one who will remember. Because of this, त्या conference काही मग तू असं गेली Dennis Balcom, Pastor V.M. Samuel असो close friend जावन असो तो आणि तो सांगतालो ताचे चायनांत तो देवान ताका आपयले तो तसो गांव सोडून चायनीज भास शिकोवन कितले बरो कश्ट काण थोडे फावटी ताका ब्रीज करून पेच्या जाग्याचेर आनी मोर्नाच्या पेटींत ताका घालून मोर्नाची पेट म्हणल्यार बरी व्हरताले कित्याक थंयसर प्रवेश ना. दे विल बी किल्ड. एखाद्या वेळा प्रिचर्स थंय आसात म्हूण गेल्यार तांणी गेल्ले बरी ना देखून मोर्नाच्या पेट्यांत गेल्ले ते कोणी आपणूक येना कित्याक म्हणल्यार तांकां आपा शकूना they believe in all that. तसो वेता आसतना मस्त पटी तो सांगतालो ती वेता आसतना राती सगळी रात प्रयाण करून थंयसर ताका आयकोंक लोक येतालो. बुकेन आनी तान येवन देवाच्या उतरा खातीर तान आनी बूक आशिल्लो लोक थंयसर येतालो आनी थंयसर तो देवाचें उतर म्हणटा आसतना आनी तांकां मेळचेंच अप्रूप थंय तांकां मेळचेंच अप्रूप तसले देवाच्या अभिषेक सेवकांनी कोणी येवन तांकां दिवचे तांचे कसली एक बूक तान देवाच्या उतरा खातीर आसताले. He used to preach for hours, he says. घंटे तो एक स्टार्ट केल्यार तो प्रीच करता आनी तो मोग दिता म्हणटा आसतना तांणी सांगताले आनी एक चेर करा आनी एक वेळार सांग आनी एक वेळार सांग तसले बूक आमचे ते इल्ली मदीं तसली बूक आसताली देवाचें काम करता आसतना आराधन करता आसतना देवाच्या खातीर काम करता आसतना मागण्याच्या वेळाचेर आनी इल्लें सोम्या तुजें प्रेझन्स म्हाका भोगूंक जाय आनी इल्लें सोम्या तुका पळोवंक म्हाका जाय आनी इल्लें सोम्या तुजी सोबाय म्हाका पळोवंक जाय आनी की सोम्या तुज्या काळजाच्या लागशिल्लो तो अनुभव म्हाका जावंक जाय.
सम्याकडे आम्ही सांगूया की सोम्या म्हणजे ते आशा कर एक बूक ताण म्हणजे ते आशा कर की त्या या दिसांनी देव तसं लहान स्वतः देव तसं लहान स्वतः बुकेला पाण्याला कितले तू ताणत आहे तिथले तो तुका तृप्ती करता बघता नेव्हर थिंक दॅट देयर इज अ लिमिट फॉर गॉड आज बोललो आराधनाच्या वेळा केली सगळे मागे पास्टर सगळे there is a limit in our natural आम्ही पळीत असताना but with the Holy Spirit there is no limit. There's going to come a revelation in this church to many people. या एका सभेत मस्त एक उघडापण येतले देवाच्या आत्म्यात उतराचे उघडापण असे एक प्रकाश बघित जाऊन ते जळजळचे तरी तुमका मुखार येतले तुमका तुम्ही समर्पण दित असल्यास many of you तुमच्या त्या मागण्याच्या वेळाचे जाऊन दे आराधनाच्या वेळाचे या सभेत जाऊन दे तसे देव करतो पण देवाक जाय एक आशा ती आशा निवडली असल्यावर परत ती जळ म्हणून परत ती येऊन एन्काउंटर्स इंटिमेसी अँड मॅनिफेस्ट प्रेझेन्स देवाक मुखामुखी जावचे देवाक बघचे चड आणि चड ताचे प्रकटीत संविधान आम्ही दोळे नमताना जाऊन दे आम्ही दोळे उगते दौडताना जाऊन दे ते आमकां बघूंक साध्य जावचे Holy Spirit all over us many times during our prayers आमकां सकाळी थंयसर मागणी करतना बरे फावटी असो एक अनुभव जाता आमकां we just want to be there like that going on तशेंच आमकां भोगता and when we tell to each other something God was doing God's presence was mighty आमकां चड आनी चड तशें म्हणून सारकें जावं दी भोगाच्या मुख्या दिसांनी let it happen amen let it happen in this church let it happen to many people who are saying amen to God we are removing the limits when we are saying to God he is removing the limits there's going to be something happening something is already happening but greater it will be greater जाकोबू त्या पिनियल जाग्याचे देवाच्या मुखामुखी जावन सोसत आसतना कितें जाता थंयसर देवाचें उतर सांगता चॅप्टर 32 जेनेसीस उगडापण उत्पत्ती ग्रंथांत थंयसर आमी वचना इट इज जस्ट समथींग टू मेक अस हंग्री एंड प्रिपेर फॉर वॉट गॉड वॉन्ट्स टू डू देव कितें करूंक आमचे मनान आशेताली ताचे खातीर आमी आमचे ते बूक आनी तान उपजोवचे खातीर थंयसर मोतराक वचून मागीर तुमी पळया थंयसर तसोच आसतना तो कुंटोन चलोवंक सुरू जालो ही वॉक विथ द लिंक म्हूण सांगता थंयसर वाय बिकॉज ही हॅड एन एनकाउंटर विथ गॉड टच्ड हिम in a way that he would never forget. Everybody who looked at him prior to that moment would never forget that something had happened because he walked differently. तो एक ताणें सगळी रीत ती बदलली ताणें सगळी ती रीत बदलली बायल्यान ती बदलली तांकां पळोवंक मेळ्ळी पूण ताच्या चड ती भितर थंयसर काम जालें and God is touching many people here because God wants to do inner work, a deep and a lasting work he is doing, he wants to do many people मस्त जाणां तशें जातलें a new season has dawned upon this church एक नवो काल ऋतुकाल ह्या सभेच्या वयर आयला म्हणून हांव प्रगट करूंक आशेता देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा खातीर पूण भायर रावचें नाका भितर सांगच्या देवा म्हाका भायर दवरूं नाका हांव मस्त तेंपार हांव सभेंत आसां मस्त संगतीनी म्हाका मुखार येवंक जावना कारणां आसात म्हजी वॅलीड कारणां आसात जावंक पूण सोम्या म्हाका तूं परतून तुका सांगता की तुज्या सांगता वचोंक म्हाका भायर रावंक नाका तुज्या भितर येयलें तुज्या त्या सन्निधींत म्हाका येवंक जायचें म्हणून आमी सांगो जाल्यार तशेंच देव परतून आमकां आपयता I remember these last few days I have been remembering my first message I preached in Delhi Revival Center. म्हणजे पहिली एका सभेच्या मुखार रावन हांवें संदेश दिल्लो एक उतर म्हाका उगडास येता देव God moved upon me in such a prophetic way that I began to say that no one take a lamentation upon many of us what David
lamented over Saul and Jonathan. Jonathan and Saul, the man level to Ratta, David Ratta, Kitanuta to Ratta. He says, how the mighty have fallen. The mighty have fallen. What Manisu, Abhishek the Manisu, great people have fallen, and he is crying. Am kapolon koni am cherisha the Shamanchana. Let us not be fallen people. Many am poeta, this man is poeta, most of them Abhishek the Sevaka now get working less Sevak Muslim port Kami poeta. Patkan porche, Panche ministry nas samche, Ami poeta. Panche Viro, Satan and Kirchani, they say, Satan as a day, Atasa, near me. That celebration may be. God's church is not called to celebrate over the fall of people, leaders or anybody, even believers. We are not to celebrate. We are to cry. We are to cry. We have to pray. We have to intercede. God, let such a thing never take place within my church, my leaders. Dinamchi Asha Samasaki. Tasha Bimagom Zaji. आम्ही राखून राहायचे सगळ्या तुझे ते एक पर्सन ती महिमेचं पर्सन महिमेची ती ते एक वाळ ते आमकां पळोवंक चड दिसत मेळोवंक आमच्या प्रवर्तीच्या जिवितांत आमच्या मागण्या सुसरेच्या जिवितांत आमच्या वर्षिक टिमाच्या मदेगांत आमच्या वर्षिक लिडर्सच्या मुखांत ते एक ब्रेक थ्रूस येऊन दे बदलून येऊन दे तांकां पळोवंक तूं सोडनाका तांकां तो हुकम दर हेंच मागणें आमचें जावन आसा हेंच मागणें करून उत्तेजन करता कितले आम्ही मागता कितले चड देव काम करता ह्या सगळ्यांचे कितले चड आम्ही कोडी करता खबर उलयता तितले देवाक काम करूंक जायना पूण केला आम्ही दिव्याचेर पडटा आनी ताचे मुखार येता देवा तूं काम कर आमच्या मदेगांत तूं ते सैतानान काम करूंक सोडनाका तुजें काम आमकां पळोवंक जाय देवाचें काम आमकां पळोवंक जाय पवित्रत्वाचें काम पळोवंक जाय जेजूक महिमा जाय बापाची खुशी जाय म्हज्या जिवितांत म्हज्या सगळ्यांत म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत आमच्या सगळ्यांच्या मदेगांत तशें आमी मागूं जाल्यार देवाचें वर्तें काम आमच्या मदेगांत जातलें जाता करते आसा आनी चड करतलो देखून ताका आमी अवकाश तुवें हांवें कितें करूंक जाय अवकाश दिवंक जाय ताका आय विल मेक रूम फॉर यू म्हणजे करता आसता वी आर गोइंग टू लर्न एंड वी आर गोइंग टू टेक इट इन वर्शिप कित्याक आमी करता कित्याक देवाक आमी सांगता देवा आमकां अत्यंत उगड आसा आमी करपाचे खातीर आय विल मेक रूम फॉर यू तुवें फॉर यू टू डू वॉट यू वॉन्ट टू डू असं पवित्र आमी सांगलें दोनूच सांगलें आय वॉन्ट टू डू वॉट आय वॉन्ट टू डू इन माय चर्च पवित्र ताका कितें करूंक जाय तें करून दी आमच्या मदेगांत वी आर नॉट इम्पॉर्टंट आय एम नॉट इम्पॉर्टंट हियर ही इज ताका महिमा जावचे हांवें सगळ्यांक करूंक जाय आमकां स्थान नाका आनी कोणूय आमकां स्थाना खातीर आमी आशेवचे नाका सोम्या तुंच स्वामी preeminent, the Lord of the church, the builder of the church, the bridegroom of the church. तुका सहज महिमा जाय तुझे सोबीत सुंदर मुखार हर एक पटी पळोवंक आमकां जाय तुका महिमा दिवंक आमकां जाय हर एक आनी तशें करूंक आमकां शिकयसो आमकां सांगात तूं वर्सून हो हालेलुया ती आशा हर एकट्यान आमचे हर एकट्याच्या काळजांत आमेन म्हूण हें जाल्यार कितले सोम्याच्या काळजांत कित्याक आमकां हर एकट्यान मोलाक घेवन हर एकट्यान ह्या सगळ्यांत दवरलो कोणाय बी कितें सगळ्याच्या विरोध करूंक दी पूण सगळ्याचें काम जावचें खातीर ह्या सगळ्यांत ह्या शहरांत जावचें खातीर The world is yet to see. The world is yet to see. It is waiting. रोमकारांमधील पत्रांत आमी पळयतात थंयसर सगळी सृश्टी ती राखून आसा कित्या खातीर राखून आसा देवाच्या पुतांक ती महिमेची पदवी तांणी तें काम करचें तें पळोवंक प्रगट जावचें तें पळोवंक तांणी त्या सुम्यान आपयलेल्या त्या कॉलिंगांत तांणी फुलफील जावन सगळें पळोवंक ती राखून आसा आनी द वर्ल्ड इन द सेन्स संवसाराचो लोक ही राखून आसा कित्याक म्हाका तांकां कळयत ना once in a while here and there somebody is rising and declaring his kingdom in a way that we are all supposed to. So we listen to see what God can do through you and through me if we submit to him,
आम्ही जर ताका ते सगळे कॉन्सन्ट्रेशन आय एम सरेंडर ऑन युअर ऑल्टर म्हणून आम्ही म्हणून जाय जाल्यार केदारे यू सरेंडर ऑन युअर ऑल्टर लाईक द फ्लेम अगेन परतून तो उजो असं कर त्या दिवशी तुवें असं केलं तुझ्या सभेन केल्लो त्या दिसा त्या सेवकाच्या जिवितांत तुवें केल्ली ती कामां ती परतून लाईक द फ्लेम अगेन on the altar of my heart, on the altar of this church. आमच्या सभेच्या त्या वेदीचेर सोम्या तो उजो थंयसर आसलो पेंटेकॉस्टचो तो उजो आनी सबारच्या त्या सभेंच्या मोदेगात सबार मिनिस्ट्री मोदेगात तुवें गेलो तो उजो तो आमच्या सभेच्या वेदीचेर तो जसो पळोवंक मेळूं दी केदीच सुद्दां पालवचो नाका म्हाका चड बळीस जावन पळोवंक मेळूं दी म्हज्या जिवितांत म्हज्या सेवेंत म्हणल्यार आमी एक मागची जमी हांगासर सेवक आसले आमी म्हाका हांवें म्हणजे कोणी आणि वर्शिप लीडर्स वर्शिप टीमाची म्युझिशियन्स प्रेयर वॉरियर्स एस्पेशली आम्ही सांगत येतली नेवर एवर रिमेन द सेम देवाच्या येताना आणि एक देवाचे एक विशेष सोडवणं दुसरं असते आम्ही घेतली जाणार म्हणून कुठं आहे असं सुन्याकडे सुन्या हे आयदन तुझ्या महिने खातीर जायची कोणी आसा ती अशें मागणातली आमकां एक लागी जाय राहील तर आमी समर्पण दिया ताचे कडेन समर्पण दिया सेकंड तिमोथीक बरोवन सांबाळ म्हणटा कितें एका घरांत मस्त आयदन आसा बिगड उपयोगाक पडचें तसलें पूण तुजी आशा कितें जाय fit for the master's use vessel for glory and honor महिमेक आणि गौरवाक योग्य जाल्लें म्हज्या धन्याच्या उपयोगाक पडचें तसलें एक आयदन तुका मेळोलें म्हजें भाव मेळोलें हांव तें जावंक आशिल्लें हांगासर नदयेक आमी मुणयांनी म्हणून येवया आमी नदयेच्या दिसा आयतारा सकाळच्या वेळाचेर नदयेच्या दिसा आमी मुणयांनी सोम्या तुवें म्हाका आपयलां तुजें आयदन जावं तुज्या महिमेचें आयदन जावं आनी आज तशें जावंक आशिल्लें one day at a time आमी तशें करूंक जाल्यार आयतारा दीस येताना there is going to be great celebration here in this place because there will be victory in the house of the Lord. Hallelujah. And it will be heard. Shouts of joy and victory resound in the tents of the righteous of the Lord. Hallelujah. तशें जावंक देवाची खुशी जावंक आसा आनी तशें जावंक ह्या सगळ्यांत encounters. Elisha picked Elijah's mantle. खंयचेय परतून आयकलें जाल्यार खंयच्याय विशयाक परतून आयकलें जाल्यार I want to say this to you. Thank God. God is reminding you again. God is reminding you what you missed. परतून देव खंयचेय सांगता जाल्यार second time always remember that God wants you to remember because it is very very important. Third time जाल्यार आणखी चड important म्हणून जालें. Fourth time जाल्यार आणखी important म्हणून जालें कित्याक तुवें आदले फावटी आयकूंक जाय आयकलें आनी रेजिस्टर जावन काळजांत दिसल्यार आयकलें दिसल्यार सोडलें but God wants to do a work in this church in everyone who is surrendered to Him because He is concerned. He loves us. He loves this church. He loves this church and He wants to make us a royal ladder just as the word came. देवाचें उतर आयलें पळय आमकां तशें करूंक तो आशिल्लो आमी सोडल्यार ताका on that day I will make them my jewels म्हणटा सोमी मालाकीच्या त्या बुकान on that day I will make them my jewels ताच्या त्या दिसा आमकां हर एकल्या देखून कोणीय भायर रावचें ना भायर आसल्यार आमी भितर येवया लागीं येवया आमचो मोग तो इल्लोसो थंड जालो जाल्यार परतून समर्पण दिया तर येतली हांगासर ल्हान आनी व्हड तरणाटी आनी प्राय आसता कोणूच सोडी नासता आमी एक जर आमी पाटी पळोवन आमी सांगता oh what a great day great time I had that time. God says I want to give you greater than that now. आमी मस्तपटी तशें चिंतता आमी चिंतता and we lament मुझे ते अशें पुरो जालें मुझे तशें जालें हांव आसत तर मुझे ते संतोष ना कित्याक संतोष ना तुवें पळोवन घेतलाय तुवें सोडलाय तो पाटी हे सम्यक सी पाटी हे पवित्रत्म्या कडेन सांग पवित्रत्म्या म्हाका परतून जालय आय एम सरेंडर्ड ऑन युअर ऑल्टर लायक द फायर अगेन परतून एकटी उजो पेटय सम्या मुझे ते मोग परतून वच सम्या परतून
आयच्या आराधनांत देव आमचे कडेन उलयलो. Hence, नोळ्यान देव सांगता परतून परतून different things, different people. He uses, listens. तो मोग परतून अनुभव करून. एखाद्या वेळा तुका तो मोग अनुभव जायना जाल्यार सांग सगळ्या कडेन. ती कुराडाच्या विशयान आमी आयकलें देवाच्या सेवकांक. कुराड ती फाळ पडली, निसर्ग पडली. ती पडटना मात्र कळलें ताका ती मेकळी जाल्या उपरांत. पूण ती निसर्ग ताका कळोवना. तशेंच आमच्या हांगा आसल्या कोणाक ती कळना. तरणाटे जावेत, क्रायस्त जावेत. तो उजो आसा की आज पयलीं आसलो. तें आराधन आसा की आज. तें कथार आसा की तें that song that came from the depth of their heart. तुजें एक सॉंग आसा मोगाचें. पयलें हांव आयकल्लें आतां म्हणसर तें मोगाचें जावन एक वडल आमी गायलें. And I look into your holiness. तुजी पवित्रता देखनासली. ताच्या ती मोगाचें म्हणटात I love you Lord. तुजो मोग करता. जावं तो एक मधुर मधुर आवाज कानाक तुज्या. Never till I die, that will be my song always. ते कथार म्हणजे केदार तशेंच आसलें. तुज्या जिवितांत खंयचीय कथा मोगाचें आसलेली एका दिसान तूं गायतलोय बी. मस्त मोगान तुजें काळीज तें कळटलें तें सिंग करतना. पूण आज तें कळना जाल्यार आज सुमी तुका आपयता. म्हज्या दुये, म्हज्या पुता परत तुका वेंगेन धरूंक हांव शकता. म्हजो मोग तुका कळीत करूंक शकता. तुका हांव राखून दवरना. आमी वस्तुपडी सांगता ताका सोमी हांव तुका राखून दवरना. आनी सोमी आज आमकां सांगता तुका हांव राखून दवरना. तुका हांव राखून रावना. म्हज्या दुये, म्हज्या पुता कित्याक तूं आनी पयस आसाय? ये लागीं. कित्याक तूं भायर रावताय? Elisha picked Elisha's mantle. And he said, where is the Lord God of Elisha? Elias देव खंय आसा म्हूण समोर. तेजो म्हणून ताका दोतोना आतां नेक्स्ट काल वता म्हूण आनी मारतना कळ्ळें ताका उदकाक मारतना. तो म्हजे सांगता आसा हांगासर म्हजे सांगता आसा. देवान आमकां वस्तूनाक मारला आनी ती मागणी आनी सर बघूंक आमकां मेळटली. आमकां मेळटली. वी आर गोइंग टू सी दॅट greater and greater glory, anointing. बेजाराची संगत कितें म्हणल्यार एलिशा म्हणटना कोण सुनातले पयलीं सगळं हांवें सांगिल्ल्याक मोल ना. पूण तातूंत एक सत आसा थंयसर. कित्याक was it God who didn't want to anoint somebody? देवाक अभिषेक घेवंक मोल नातालें न्ही. God always waits. God always looks for a heart that is prepared. God's eyes run to and fro throughout all the earth. थोडे फावटी आमी ध्यान करूं जाल्यार आमचें काळीज तें मोडटा. आमी रडटा. His eyes are running throughout. He searches even here. His eyes are looking at the hearts. Every heart he looks. To the ones who loved him so much earlier, but today when they can't love, they are not in a position to love the same way. He's trying to move them back to him again. तो परतून तसो मोग थंयसर धाडून ताका तांचे कडेन उलोवंक तो आशेता. तांकां लागीं ओडूंक तो आशेता. आनी कोण तांकां सेन्सिटीव मेळटात ताका ताचे दोळे ते घुंवता आसतना कोण मेळटात तांचे ते दोळे रावतात. ते कसतात थंयसर. देखून आसा आमची तुज्या मुखार असो प्रकाश आमचेर फांको दी. आनी तो फांकता. कधी एक काळीज तें ताका तयार आसतना थंयसर तो फांकता.
We must put we pray for many people. Many people, we pray for many people. I'm just giving you some pearls here and there. Please pick them as they come to you, whatever pearl God is giving you. But there was always one person. We pray for everyone. We desire everyone. As pastors, we desire and encourage everyone. We desire. God also desires. But always we find there is someone God picks and uses more than others. Always God picks. देव खुणा की ते अंदर से मिलता कहता देव रेस्पॉन्स येता ना तुझे रेस्पॉन्स क्या घडीये देव उलयत असताना तुझे रेस्पॉन्स येता जाल्यार तू का थंयसर तो भिजता तू का थंयसर तो भिजता आज ताचे दोळे घुमत असताना तुझ्या काळजांत रेस्पॉन्स ताका दिशे जाल्यार you will not regret it for your lifetime till you meet you will say thank you तो कर सुनिया मुझे तसला प्रेमिसले मुझे तसला प्रेमिसले knowing all that I have done, knowing all that I am going to do, still you looked into my heart and still you picked me. Why He picks? Only because you had that response which nobody else had at that particular time when God was looking for that response. समझले? तुझ्या काळजांत देवान आपयत असताना ताणें सोदचें नासलो तो एक रेस्पॉन्स एक प्रतिक्रिया आसल्यार तुका देव उठयता उखलता तुका यूज करता नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स तूं सांगता आसतना तूं आपयत आसतना तूं जाप दित आसतना He always picks that one. There was only one David. There was only one David. There was only one Mary. That alabaster jar girl. And you can be that. You can be that. You can be that. Always. You can be that. Many Marys. He is looking for many Marys. Why? Because ताणे त्या मोरयेर जेजूच्या काळजांत त्या घडये ते ताणे आशा केले ते भावन कोणूच सुपेच आशा करूंक शकलो ना everyone else was watching. Maybe they were all thankful. कोण Martha was thankful. Guests were thankful. They definitely ते मस्तपणी ताचे ते miracles पळयल्यात ताचे तान बेसांव मेळ्ळ्यात सगळ्यांनी they are just enjoying looking at it. But Mary, she went beyond everyone else. दुसऱ्या तरी पळोवना बघा तिने वचून ते जार ते सुगंध तेलाचे ते सिसली ती व्हरून घेतून जेजू अशें एक संतोष ताणें दिलो आमच्या दिसांनी आमच्या सकाळच्या वेळाचे सभेत आमच्या मागण्याच्या वेळाचे सभेत आमच्या आराधनाच्या वेळाचे सभेत ते एक सोयीत बोर म्हणून जावन ताका मेळात जाल्यार एक पोटी Does God have favorites? We don't have to answer that question. I believe He has. Even if we differ, it doesn't matter. तुमच्या भावार्थाप्रमाणे तुमच्या म्हणता जाऊ God visited जेजू केदाळे मस्त पडयताले असो जागो आसलो खंयचो मेरी आनी मार्ताच्या त्या घरांत केदार मस्त पडयतालो कित्याक they were his favorite because they treated him well. ताका बरें करून तांणी पळयलें सत्कार केलो ताचो मोग केलो ताच्यो गरजो सुदारसिल्यो सगळें When you minister to God like Mary, why will He not pour out more of His grace upon you, lift you, pick you, use you when you are available? दुसऱ्यांक कशें करून पास येता पूण दुसरी अवेलेबल ना अवेलेबल आसना सगळ्यांक
That is the reason, availability. And your response makes you special, makes you different, makes you chosen. Many are called, but few are chosen based on their response. त्यागडी तसे आमच्यामध्ये सबार जण होते तुझी खुशी करतो तुझी खुशी करू सोम्या तुका दादोस काय देऊ तुझ्या काळजाची एक दशा दुसरे कितेंच नाका फेमस जावच्याक न्ही फेमस जावंक नाका सोम्या तुझी खुशी केल्लो तुझी खुशी केल्लें तुजो सेवक तुजी साकर म्हणून तितलें तुका एक दादोस काय जबाब पावल्यार पळय तुझी खुशी कर तुझी खुशी ल्हान संगतीन जावन व्हड संगतीन तुवें आशेतना तुवें आपयत आसतना तुका मेळो खंयचेच कारण दिनासतना आमकां मागोवंक जाय जाल्यार सोम्या तुमी कशें मागता हें तुजी कशी जावं कित्याक मागीर आमी बसता फुडें आयकता नुस्तें मारता आसतना I was listening to one servant of God recently. He was talking about your kingdom come, your will be done. And there was two within our problem. And I started praying and saying to him and said, Soumya, मुझे जीवित मुझे ability to say no, I want to surrender on your altar. तुका नाम उच्चित समिति एक स्वातंत्रता मका नाका दित्या वेदीचे राव दिता समर्पण I want to say always yes. तुका yes म्हणून तुका वही सोम्या हम करता सोम्या म्हणून आणि करू I want to do that. आमकां सांगूंक जाय मस्त कसं जाय करू मस्त सांगता करू मस्त कसं आज तसलें एक समर्पण आमचे थंय आसूं सादें जावन Let us be known as a generation that seeks His face. Psalm 24 verse 5. Psalm 24 verse 5. most sangle ame scriptures quote karu na, but whatever I said is from His word. Particularly Mark things are told, but as the Spirit was ministering within my heart, prompting me. Certain things written here, certain things as He is giving me, even as I speak. I mean, the Hulitana, there was all more deep children on the one place. Because many pearls are coming. You take them, make them your own. Meditate on it. God is going to give many encounters today and in the days to come. Most of the Mukamuki Urubo, I'm a Sabar, special words from Chitlan Marketing. आम्ही स्पेशल ताका केल्यार आमी ते रेस्पॉन्स आमी ताका दिता आमी ताका सांगता ते कीर्तन Did we find that? Yeah. This is a generation. Generation of them that seek you, that seek Thy face, O God. आमचे विषयात तसे सामूहिक साथ सामूहिक आमचे विषयात many people here in this place आमचे विषयात ती एक testimony ती देव साथ सामूहिक किती म्हणजे बोकावर सो पहिले आम्ही सामूहिक करतो ताणे सुद्धा तो किती ताचे बसामी ती जाऊन असा सो पहिले तो मेळटा आमची सो आम्ही सोद्या एका सकाळी सोद्या सकाळी सोद्या सकाळी आश्चर्य सोद्या आज आराधनेच्या वेळेच्या दिलो तो अनुभव म्हाका परतून जायचंय काल तुम्ही आराधन करत असताना म्हाका तुवें बोललेले ते म्हाका आज परतून बोलायला जायचंय ती आशा हर एक पोटे आमच्या आणखी चड तूं बोल आणखी चड म्हजें म्हणलें तें काड तूं मोर ऑफ गॉड मोर फॉर गॉड म्हणून आमी म्हणटा वॉट इज द मिनींग देवाच्या चड जावचें आसा कशें आसा की No, it is like when I surrender all of myself to all of Him, I am able to experience. I'm sure मुझे तका कधी जात असताना पैसे तो म्हाका सर पळप ताचें काम ताका पळोवप
नितळ काळजाची देवाक पळयतली म्हळ्यार मागीर एकटी पळोवंक मेळटा देवी न्ही. ताका आमच्या दिसपडट्या दिसा आमच्या दिसपडट्या कामांनी दिसपडट्या आराधनाच्या वेळार दिसपडटे ते उतार आमी वाचता आसतना ताका आमी सड भोगूंक आमी शकतले पळोवंक आमी शकतले ताची महिमा अनुभव करूंक शकतले ताच्या पवित्र आपडचे आमी पळोवंक शकतले भितर ते गुन्नाळोवण्याचे वाळे ते आमकां कळीत जातले आमी रडटले थोडे फावटी आमी संतोषतले थोडे फावटी आमी नाचतले ते अनुभवतात आसतना आनी तसं नाही तें जाता. So let us be known as a generation that seeks His face. Okay, actually, as a bit te gandan pळोवंक जाय आसलें एनकाउंटर अशें. But I am unable to do that somehow. There is an idea also. This is just building that God, building desire in our hearts, in our lives. Maybe in preparation for next Sunday. कोणी सेवा करण्याचा मेसेज दिवतो पूण आमी तयार. It doesn't depend on the messenger. It depends on the Holy Spirit. If we are prepared, God is going to touch us in spite of the frailty, weakness or inability of the speaker, including mine. देवाचो आत्मा आसता आसतना थंयसर फ्रीडम आसता. देवाचो आत्मा आसता आसतना देवाचो आत्मा काम करता. In spite of the words spoken, He brings revelation. You may hear something which I have never said. That is the beauty of our God. तुझे काय जाय आसतले तुका कितें जाय तें देव तें दिता. पेंटेकॉस्ट दिसा काल मोडा सांग कितें जाय everybody heard in their own language the wonderful things about God. आणि कितें उलयलें आमकां बघतो भाशेन उलयलें हांव पूण देवान त्या गरजे प्रमाणे तांकां उतार दिले. देव खाण दिता आमकां हरएकल्या गरज प्रमाणे आमचो समय बरो आशीर्वाद दिवचो book also. So just to let me introduce and then we will close. Blind Bartimaeus, थोड़ा encounters. So let me say this, or I'll keep that. आमचे आशा, आमचे मागणे, आमचे प्रयत्न आम्ही करत असताना खंयच्याय सत्य खातीर देव आमकां दिवंक थंयसर देव राखून आसा. But it is up to us. There are encounters that God sovereignly gives at a particular time. थोड्या फावटी sovereignly खंयच्याय एका वर्त्या कामा खातीर. But there are encounters that God gives you for your benefit. तुवें आशेव तुका गरज पडचे तुजे खातीर स्पेशली तुका दिवचे खातीर देव राखून आसा. सगळ्याच्या सगळे खातीर आनी सगळ्यांच्या for the benefit of the church, He sovereignly moves and He does something spectacular. But He doesn't miss out the single ones within that church, within that congregation, who are crying out, who are asking God, who are saying to Him, Lord, I want something. So that's blind Bartimaeus. आमी ताचे विशयी पळोवचें जाल्यार Mark chapter 10, just introduction, 46 to 52. सबारे ताका तोंड जावन बेस्तायलो पूण तो दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर म्हणून तो आनीक व्हडल्या काळान भोग मारूंक लागलो. तेन्ना जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपयला म्हणालो. शिस्कुड्याक आपण म्हणाले धैर्य उठ तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शेलो काड म्हणून सटकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजू ताच्या लागीं उलोवन म्हणे हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटा आयकून तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो वच तुज्या पावडटान तुका गूण कर. कितें आमी पळोवंक आशिल्लो हांव जस्ट एक थॉट हांगासर हांव आज आमचे सगळ्या हर एकल्या सांगता
मेडिटेट करून सोडूंक शकता कितें गे म्हळ्यार गॉड ऑलवेज इज माइंडफुल हर एकल्या विशयान ते सगळं खातीर मात नाही बघा प्रत्येक ते नीड थंयसर ती एक आवश्यकता ती गरज पळोवन आसतना आनी एक मागणी थंय येता आसतना ते काळजान तावन एक बोब उलो देवाक ती देवाच्या काकुळटीक ते येत आसतना गॉड लुक्स ही स्टॉप्स तो रावता थंयसर तुजी बोब ताका आयकता He is not hindered by the crowd. He is not hindered. तो त्या लोकांच्या जम्याच्या त्या खेतीच्या या दुसऱ्याच्या अभिप्रायाचेर जेजू तुजे वयर कितें करूंक आसा की तें तो करनासतना रावता. सेम थिंग ही एक्सपेक्ट्स. तेंच आमी समजचें म्हण तो आशेता. देखून लोकांचो जमो आमकां देवा थंय येवंक तो आडखळ जावचो नाका. देवाचे दुसरें कोणूच आमकां कितें देव दिवंक आशेता की तातूंत आमकां कोणाकी पाटी आमकां रावूंक शकचें ना. That is what God wants to know. God wants us to know. आमच्या जिवितांत तें एक मिराकल तें सगळें जावचें देवान तें करचें तावन आमकां तें मेळचें तावन आमकां सेपरेट करूंक आमचे मदें कोणी आसा या खेळ आसा. Always remember it is the crowd that keeps you from your miracle. हांगा सर कितें पळयता आमी हांगा बार्तिमेय आसा की तशेंच वचून आसा ताका सांगतले तुका लागो करताय तुका लागो अशें सांगते आसा की पळय कोण नाम ताका सांगता पूण तो आनी कितें करता जेजू दाविदाच्या पुता तुजी काकूळ आनी तेंच जेजू करता He could have stopped after some time, right? थोड्या तेंपा उपरांत ताणें राव येता आसलें पूण ताणें रावलो because he persisted. The persistent cry of prayer that gets you to the point of your encounter with God. So you create an encounter. आज आमी प्रत्येक जाण उलोवचें जावन सदां हांव इंट्रोडक्शन करते आसा ह्या संगते खातीर खंयचे एनकाउंटर्स तुवें आसा तुज्या जिवितांत बार्तिमेय आसा ताच्या जिवितांत तो एक एनकाउंटर ताणें आसा केलो दुसऱ्यांनी सगळ्यांनी ताका सहकार दिवना दुसऱ्यांनी ताका आडखळ जालें ताणें ताका तोंड दाखोवंक सांगलें पूण ही केप्ट ऑन क्रायिंग ही केप्ट ऑन हिज प्रेयर आमच्या बातम्याच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांनी सांगिल्ले वरवीं दुसऱ्यांच्या उतरा वरवीं दुसऱ्यांनी कितें घडले वरवीं आमचे मागणें तें स्थगीत जाता की या आमी कंटिन्यू करून ताच्या मुखार आमी येवंक शकता. सोम्या तुवें कितें तूं करूंक आशेताय की तूं कितें म्हाका दिवंक आशेताय की तातूंत म्हाका कोणूच म्हाका रावूंक शकचें ना. इफ यू एंड आय हांव आनी तूं केदारांत त्या एका स्थानाचेर रावूंक आमी शकता. सोम्या तुवें म्हाका दिवचें तें कोणूच म्हाका तें आडखळ जावंक सोडचो ना. इफ यू डिटर्मिन इन युअर हार्ट इट इज अप टू यू. पूण तूं एखाद्या वेळार ती आडखळ येता आसतना तो लोक आड येता आसतना या कोणीय तुका थंयसर त्या एका तुजें तें असलें तुज्या जिवितांत जावच्या मदें घालता तुका डिस्करेज करूंक येता आसतना तुजी प्रतिक्रिया कितें आसा तूं सोड शकताय की या तूं मुखार येताय तें करचे खातीर डिपेंड्स ऑन इट डिपेंड्स ऑन आमकां कितल्या जाणांक तें जायचें म्हूण आसा सोम्या तुवें गरजेचें म्हूण आसा आनी दुसऱ्याचें आयकून आमी पयस रावचें ना आमी लागीं सरया आमी कंटिन्यू करया मागून सोम्या तुजें तें काम तुवें बसायलें तें जाता पर्यंत हांव रावतलो हांव मागण्यांत येतलो हांव सॅक्रिफायस करतलो हांव मोल बांदतलो हांव सांगाता मेळटलो हांव एकवट सांबाळटलो हांव चड आनी चड मागतलो हांव चड आनी चड तुज्या मुखार तुका कळयतलो हांव चड आनी चड तुका आशेतलो दुसरें आसूं नासता बार्तिमेय सांगलें एका वेळार सोडलें जाल्यार तेरेस तो पळोवंक शकतो नासलो. He would have died a blind man. But he got his reward. Why? कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी आसा आमचो मोगाचो सोमी आसा आमच्या गरजेक स्पंदन दिवचो सोमी आसा आमकां पळोवचो सोमी आसा बिरमतीन बदललो सोमी आसा आमच्या गरजेक पावचो अद्भुतां करचो असलें करचो असलें पाडचो सोमी आसा तो आमकां करता.
एनकाउंटर खातीर आमी विचारता की खंयच्या खातीर आमी विचारता ताका महिमा जाय म्हणटा खातीर मात दुसऱ्या खंयच्या खातीर न्ही आमी फेमस जावचे खातीर न्ही आमची सभा फेमस जावचे खातीर न्ही आमी थोडे फावटी मागतना म्हणटा आमचें नांव ते डेफिनेटली देव करता अब्राहम आनी बायला पळयत आसतना ताका सांगलें आय विल मेक युअर नेम ग्रेट म्हूण सांगून हे जाल्यार देव काम करता देवाक आमी सोदता पूण त्या ग्रेटनेसा खातीर आमी ताका सोदचे नाका आमी ताका सोदया कित्याक तो आमचे बरें दायज ह्या सगळ्याचे बरें दायज आमकां सोडयलेलो आमचे खातीर रगत भरयलेलो आमचे थंय एक वर्तें काम ताचें जायजे म्हूण आशिल्लो तो आमी सोदून त्या खातीर आमी सोदया ताका आमकां थोडे आमकां विचारया रेवलेशन विशयान आमी सांगलें ह्या सगळ्यांक देव सडन सड रेवलेशन दितलो ते एफएसआन बरयल्ल्या पत्रांतले ते उतर आमचे करूया द स्पिरीट ऑफ विस्डम एंड रेवलेशन इन द नॉलेज ऑफ देवा ते आमकां सड आनी सड साहावंक साध्य कर उतर येता आसतना ते एक रेवलेशन दी उतर त्या प्रसंग कर्त्याच्या त्या जन्माक मिकोल्ले ते पवित्रत्वान दिवचे ते तूं सदाचे उजवाड तुज्या जन्माचे ते उजवाड आमकां ते मेळोन दिसो उलयत आसता तुज्या उतरान तावन तूं उलय तूं पवित्रत्वाच्या मुखान तूं दोळे उक्ते कर आनी प्रकट कर जेजूक आमकां आमचे मागणी जावन आनी तीच आशा आनी तस अत्रेक आमचो बरें असो जावन आमी उबे रावया मागणी करया समर्पण दिया सगळ्याक Thank you, Jesus. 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 Ora somente la mia verità. Tu हमसे सभी हमसे बहुत सुधारना चाहिए. It doesn't depend on the crowd who sits next to us. आमचे संगता कोण आसात संगता आमकां पळोवन आसात कोण आमचे कडेन उलयतात कोण आमचे कोणाच्या मदें आमी आसा ताचेर ध्यान ना सोडया तूं आमकां पळयताय आमच्या काळजाचे पळयताय आमची गरज पळयताय आमचे ते मागणे पळयताय आमी तुका उबारची आमचे दूख तूं पळयताय आमचे समर्पण तूं पळयताय त्या खातीर तुका आमी अर्पण दिता सगळ्या हांगासर सबार आसा आमी तुजे मुखार म्हूण सदचीं आसा सगळ्या सबार आसा मस्त पटी मागचीं आसा दुखां गळोवन मागचीं आसा सबार पटी चिंतले आसा आमी आमचे मागणे केला तूं आयकताय देवा म्हूण सांगून सबार आसा आमी घरांनी सगळ्या थोड्या पिडेस्तांची आमी साखरी करता थोड्या घरांनी आमची मोगाचीं आसात सगळ्या वी नो तूं आमचो मोग करचो आमचो पळोवचो देव तुजी मना खातीर आमी मागते आसा तुजी महिमा पळोवंक आमी अत्रेकते आसा तुजी सुटका आमकां पळोवंक आमी अत्रेकते आसा आमच्या तरणाट्यांनी तुजे खातीर ते जडचे पळोवंक आमी आशेते आसा आमच्या वर्षभर तुका आणखी चड महिमा जायचे म्हूण आशेते आसा सगळ्या बरी एक मागणे ते तुवें आमचे ते आशा केल्ले ते अत्रेक आशा केल्लो तूंच ते परिपक्वतेक ते जादीक हाडचो देव म्हणून आमी वळखून घेता जेजू आमच्या मदें घात तूं राय जावन आसाय आमच्या मदें घात तूं शिरसन बसचो देव जावन आसाय आमच्या आराधनांत तूं तृप्ती घेवचो आमच्या आराधनांत चलोवचो आमच्या आराधनाच्या मदें घात तूं प्रकट करचो प्रकटन दिवचो उगडापण दिवचो आमकां पियेवंक दिवचो तूं जावन आसाय सोम्या तुका आमी अर्घ दिता जुवा मोर्चो देव तूं जावन आसाय जुवा मोर्ते आसाय तुजे उतरां मळिपात आनी पवित्रत्वाच्या सत्य मळिपात त्या खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या तूं उठयते आसाय तूं परजळीत करते आसाय तुजो उजो घालते आसाय त्या वेदीचेर त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुका तूं एनकाउंटर्स दिते आसाय दितलोय आज दितलोय फाल्यां दितलोय ह्या दिसांनी दितलोय त्या खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या बुकेल्ल्यान ताणेल्ल्यान तूं पियेवंक दितलोय ते जरी वळोवंक तूं करतलोय त्या खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या बाबा हांगासर ह्या सभेंत हांगासर आयकतल्यांक ह्या सभांगणा भितर आसल्यांक आनी भायर त्या युट्यूबाचेर पळोवन समर्पण करतल्यांक तर एकल्याक तूं एनकाउंटर्स दिताय सोम्या त्या खातीर तुका अर्घ दिता दीज आर द डेज ऑफ युअर एनकाउंटर्स फॉर युअर चर्च फॉर युअर chosen ones
प्रतिक्रिया कोण तुका दितात ती तांकां खातीर दी सोम्या बाबा कोण हांगा आसात ती सांगते आसात सोम्या परत म्हाका भितर लागीं येवंक जाय म्हणून सांगते आसात तांकां तूं लागीं व्हर सोम्या draws to the chambers of your love oh Lord where will we now सोम्या थंयसर व्हर तुजो मोग करतल्यांक तुज्या मोगाक आशिल्ल्यांक draws to the chamber draws into your heart Lord oh hallelujah you are doing it even now Lord thank you आम्ही घरात येत असताना सोम्या तू करताय आमच्या घरात तू करताय आमच्या मागण्याच्या वेळाचेर करताय सोम्या आज तू करताय आज मागण्याच्या वेळाचेर समान तू आपटताय नव्या खातीर सोम्या तो संदेश घेऊन पाठी वचून तुझ्याकडे मागून त्या विषयात मागत असताना तू काम करताय त्या खातीर तुका अर्घ दिता हालेलुया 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 सबारक वो डे ऑफ एनकाउंटर जाऊन दिसून म्हाका तुवें बसयल्ले बरे तुज्या काळजांत उलयल्ले बरे आज सबारक एनकाउंटर सुद्दां दिताय म्हूण सांगून हांगासर जावन दी घरा जावन दी लॉर्ड लेट इट बी फॉर योर ग्लोरी लॉर्ड इट्स नॉट बिकॉज ऑफ मी बट बिकॉज ऑफ यू बिकॉज ऑफ योर गुडनेस Oh, thank you Lord. बार्तिमेय तुला आपडली नाही लोकां खातीर बघा ताच्या गरजे ताचे काळीज ताचे दूध ताचे मागणे ऐकून सगळ्या तू रावताय आम्ही आपयत असता You stop for your loved ones. You stop and you listen आणि तू आपडताय सगळ्या बाबा तू कर ते या वेळाचे हांगासर कोण तुका अत्रे घेवन मागते आसात तांकां तू आपड सगळ्या तू आपड तुज्या महिमे खातीर आणि घरांत कोण मागणी करतात तांकां तू आपड Lord, let the anointing remain, Lord. Let the anointing remain. What is there on this service, let it remain. Let it remain on this service, even on the YouTube, Lord. आणि तू आपड सभारन तू लागी वड सोम्या आपड तुका अंतरिता आमच्या वर्शिपाक सांग वर्शिप टीमाक वर्शिप लिडर्सां खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या एक नवें काम तू करते आसाय आणि किसड गुंडाय तू वरते आसाय त्या खातीर तुका अर्घ दिता बाबा आमच्या मागण्या सुदारण तू आपडते आसाय आणि मुखारी तू आपडताय सबारन तू मुखार सुटका दितलोय आणि सर तुझ्या त्या रेव्हलेशनात भरतलोय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आमकां सेवकांक तू आपडते आसाय आपडतलोय मुखार आणि किसड तू अभिषेक तू चड येतलोय हांगासर आमी तुका खालूत आसतना समर्पण दित आसतना त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता बाबा कधी एक कोणूच भायर उरचें नाका सोम्या सगळ्यां की तू लागीं व्हड ह्या दिसाक चड आनी चड तुका पळोव म्हाका तूं साध्य कर चड आनी चड तुजे ते एनकाउंटर्स पवित्रत्वाचे आमकां भोगूंक तूं साध्य कर सोम्या तुका महिमा जावं दी येवच्या आयतारा आणखी चड तुका भोगूंक आमकां तूं साध्य कर तयार आनी येवंक साध्य कर सोम्या आमचे ते आयदन आमचे ते तेलाचे सुगंध तेलाचे आराधनाचे ते आयदन तुजे म्हाका समर्पूक मोग समर्पूक आमकां तूं साध्य कर सोम्या बाबा अभिषेकांत तू धाड आमकां एकदा समाधानांत तू धाड तुज्या शांतेन आनी कृपेन तू मागून आमकां तू धाड सोम्या रेवडाव तू धाड आमचे भोंवतणी तुवें वेडो घालाय तो वेडो आसलो भोगूंक साध्य जावचें तसो हो वेडो आमकां तो कळो दी सोम्या चड आनी चड तुज्या लोकांक खाली एकल्याक तत्नांनी प्रयास सगळ्यांक की सोम्या एका नव्या रितीन नव्या संतोशान हांगासर तू धाड ह्या दिसा आज नवें कर त्यो बंद जाल्ल्यो जरी परतून वाळयता म्हणून तुवें सांगलां त्यो वाळून दीत सोम्या वाळून दीत पोरण्यो बायलो परतून त्यो जिवार जावन दीत वाळून दीत इन जीसस नेम लेट देम स्प्रिंग फॉर I speak life into those people. Thank you Lord तुका महिमा जावं ह्या वेळा खातीर मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन सगळें देव सोमेस्ताचे ताचे आशीर्वाद घालून आनी आमकां सांबाळून सगळें सुरू आमचो देव ताच्या मुखार असो प्रकाश एकल्या वयर आनी प्रत्येक जाण आसचें आमच्या वयर समर्पण करतलेच्या वयर पांको दी ताच्या मुखार आमच्या कुशीन गुणांक धरून दी ताच्या दिश्टीन आमकां धन रावन दी ताची दिश्ट कंसून दी आमचे वयर आनी ताचें समाधान आमचे वयर ताचे वयर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा पासून मोग आनी पळयतात मातसो एक आमचे सगळे सदां काळ तो आसूं दी आमेन प्रेज द लॉर्ड